कुडचडीचो विशय आसलो पळय तो रिजॉल्व जालो आसलो सगळो विषय रिजॉल्व जालो सांगले बरं तुका. तो विशय आशिल्लो केन्ना हांव बसलो काय सगळे विषय रिजॉल्व. म्हाका इतले लोक येयले आनी तुमच्या बॉल घालूंक लागले की तुमकां खंय तरी दुसऱ्या कॉन्स्टिट्यूशन धाडटा कित्याक ऑर एस टी रिजर्वेशन हाडटा आनी तुमकां खंय ना तांकां एक संशय आशिल्लो की हांव सांगे सोडून दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन वता. तांकां जाय आशिल्लो आपलो लिडर आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर म्हणून तो बोवाळ जाल्लो. तें मिसअंडरस्टँडींग आशिल्लें की हांवें केन्नाय सांगूं ना की हांव कुडचडे मतदारसंघान भितर निवडणूक लडोवपाक वता. हांव नित्य नेमान शेनवार आशिल्ले कारणान मारुती गडाचेर वता. ज्या वेळाचेर केन्नाय हांव सांग्यार वता आनी शेनवार आसलो जर जाय जाल्यार हांव मारुती गडाचेर वता. तसो ती म्हजी भेट आशिल्ली. पूण त्या पयलीं आमचो एक हें जाल्लें की नोटिफिकेशन आयिल्लें. त्या नोटिफिकेशनाच्या संदर्भान भितर तें रिलेट जालें कळ्ळें न्ही. पूण जेन्ना तुमी त्या देवळान गेले तेन्ना तांकां कळ्ळें की तुमी थंयसर कॅम्पेनिंगाचेर स्टार्ट करता म्हणून. कॅम्पेनिंगाक करता जर जाय जाल्यार थंय 50-50 कार्यकर्ते तरी आसता आसले. हांव आनी म्हजे मिसेस ताच्या सोडून कोणूच देवळान भितर गेलो ना आनी हांवें फक्त देवाक पांय पडून 5 मिनटां भितर भायर सरलो. तुमचे जे लोक आसा तेंचे अशें म्हणटाले की एस टी रिजर्वेशन इलेक्शन तुमकां सांग्या टिकेट गावची ना आनी पार्टी जी आसा अजून पर्यंत एस टी रिजर्वेशनाचे खूब टप्पो आसा आनी तातूंत भितर रिजर्वेशन पक्के जाले जाल्यारय हांव पयलीं सावन सांगत आयिल्लें आसा. गेले 3 म्हयने हांव परत सांगत आसा की एस टी रिजर्वेशन जालें जाल्यार पसून आमच्याच भितरलो एक एस टी भाव भयण कोण कॅन्डिडेट जाता ताका निवडून हाडपाचें हें डिक्लेरेशन म्हणजे नोटिफिकेशन आयलें न्ही ताच्या पयलीं सावन हांव सांगत आसा. 1 वर्स सांगत आसा. ही म्हजी जबाबदारी आसा त्या मतदारसंघांतल्यान निवडून हाडपाची. पूण मागीर तुमी खंयच्या मतदारसंघान म्हज्या मतदारसंघान हांव म्हाका पार्टीन भितर काम करपा खातीर संघटनेचें काम करपाचे खातीर दामूबाई आशिल्लो तो आमदार ना जालो जर जाय जाल्यार अध्यक्ष जाल्लो आसा. नरेंद्र सावयकर MP जाले नंतर तो जनरल सेक्रेटरी जालो. आज NRI कमिशनर आसा. जायत्यो सेवा करपाचे अनेक माध्यमां आसात. त्या माध्यमांतल्यान आमी पार्टीची सेवा करीत रावतले जनतेची सेवा करीत रावतले. पूण एक सेकेंड काडलोच ना. हांव ज्या वेळाचेर आमदार पसून नाशिल्लो त्या वेळाचेर पक्षान म्हजी जबाबदारी म्हाका एक बरो क्रियाशील कार्यकर्तो जावं म्हणून म्हजी नेमणूक केल्ली ती ESGचेर केल्ली आनी तातूंतल्यान इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलूय जाल्ले आसात. ही म्हजी पक्षान वेळोवेळ दखल घेतली आसात. 1996 सावन हांव काम करतां. त्या वेळा वयल्यान आतां पर्यंत पक्षाची कांय निरपेक्ष भावनेन काम केलां म्हणून हांव ह्या पदाचेर पावलां. मिटिंगेन कितें डिस्कस जालें आज मिटिंगेन आमच्या कार्यकर्त्यांच्यो कांय गजाली आशिल्ल्यो की कशें जाला कितें जाला कितले पर्यंत हें आसतलें बाकीचें कितें आसतलें ह्या सगळ्या घराचेर आमचे प्रदेशाध्यक्ष दामूबाई नायक आनीक दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सविस्तर उत्तर दिल्या. तांचें समाधान जाल्लें आसा. 2-3 दीस जाले तुमचो विशय आशिल्लो. तुमी दुखी दिसताले अशें कितें अशें आयक सांगता कालय पूण अशें कितें जालां की सुभाष प्रदेसाय ह्या हातूंत भितर फक्त पदा खातीर निर्माण जालो ना. पदां ही मागीर हे सेवा करता करता पदां आयिल्ली आसात. पूण अशें कितें जालें की सडनली काल तुमचो विशय आहलो पयर विशय आहलो काल तुमकां लोक मेळना सडनली मिटींग जावन कितें चेंज जालें. विशय हो म्हज्या घरा कडेन कार्यकर्त्यां मदीं संभ्रम आशिल्लो कितें जातलें फुडें कितें जातलें हाचे सविस्तर उतरां समाधानकारक उतरां म्हज्या कार्यकर्त्यांक मेळ्ळें आसात. पूण तुमकां सांगलां कितें काय म्हणटा एश्युरन्स कांय ना. एश्युरन्स घेवपा खातीर आमी आयलेच ना. जे मिसअंडरस्टँडींग आशिल्लें तें बरें मिसअंडरस्टँडींग कित्याचेर एश्युरन्स म्हणटा तें ह्या म्हाका मंत्रीपद आसा आनी एश्युरन्स कितें आसा. हांव फाल्यां गेल्ल्या भशेन तुमी बोवाळ करतात. अजून पर्यंत एसटी रिजर्वेशनाचो विशय थिंगाच उरलो न्हू. एसटी रिजर्वेशन जातलें ताजो कायद्या प्रमाणे सगळें एसटी रिजर्वेशन जातलें. रिजर्वेशन जाले नंतर हांव एसटीचे कोणाक जो कॅन्डिडेट दिता ताजे बरोबर कामूय करतलो. फक्त सांग्या पुरतेंच न्हय तर म्हाका दुसऱ्या मतदारसंघान बरोबर जबाबदारी दिली जर जाय सांग्या ही प्रमुख जबाबदारी म्हजे कडेन आसतली आनी भायरूय गोंयभर फिरपाचें आसा जर जाय जाल्यार हांव फिरतलो. पूण इलेक्शना पयलें एसटी रिजर्वेशन जातलें जाल्यार तुमी मागीर आनी कॉन्ट्रॅक्ट बीन करतले ना. जे पक्ष म्हाका जबाबदारी दितली ती हांव पक्ष निभायतलो. पक्षाच्या विरोधान वचून कांय करचो ना जाल्यार फायनल. बरें काल कितें केलें काल तुमी विरोधान उलयले कितें प्रॉब्लेम कितें आसा. अरे हांव वेल सेटल्ड आसा. म्हजो फुडार म्हणजे कुंकळे आसतले आनी खंय आसतले खंय म्हाका पार्टी घालता थंय आसतले आनी पार्टी ना जाल्यार पसून जे कितें संघटने भितर कामां आसतली सेवे भितर कितें कामां आसतली ही नित्य नेमान हांव करीत रावतलो. हांव सत्ता नासतना 1996 ते 2012 पर्यंत हांवें पार्टीचें काम केल्लें आसा. केन्नाच दगाबाजी जाली ना. म्हाका खंयची सेवा करपाचें काम दिल्लें आसा केलां.
एक सांग म्हाका तुम्ही पार्टीक मेवले पार्टी तुमकडे उलयले एसटी रिजर्वेशन आसा हे आयज हांव पार्टीन म्हाजे खातीर नाशिल्ले कार्यकर्त्याक सांगपा खातीर हे रिजर्वेशन जाल्लें आसा ताचें हें कितें आसतलें म्हणजे फुडें वाटचाल कशी आसतली हें सगळें सांगलां पार्टी कडेन उलोवन आतां चड खुशी हांव पार्टी कडेन न्ही, हांव पयलीं दुखी नासलो. कालय तूं म्हाका मेळ्ळा हांव दुखी असो दिसलो तुका. तुका इंटरव्यू मागीर कालच्यान म्हजे इंटरव्यू कोणी घेतल्या ते केन्नाय दुखी दिसला. कालच्यान हांवें केन्नाय कोणाक सांगला की हांव पार्टीच्या विरोधान भितर बंड करतलो अशें कितें सांगलां? बिलकूल ना. ह्या 2-3 हें जालें कांयच प्रॉब्लम ना. हांव वेलकम करता की जें कितें नोटिफिकेशन आयिल्लें आसा, आरक्षण आसा, त्या तांचो हक्क मेळोवपा खातीर आनी तांकां भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट निवडून हाडपा खातीर हांव म्हजें सर्वस्व अर्पण करता. तुका सांगले कितें हांवें न्ही, हांवें कालय तूं म्हजो इंटरव्यू घेतला. हांवें काल पार्टी विरोधान काय ना. म्हजो प्रश्न म्हजो नाशिल्लो हांगा आपोवपाचे फाटले आमच्या कार्यकर्त्यांचें समाधान करपा खातीर कार्यकर्तो कोर्टान वतले हें केन्नाय म्हणलेंच ना. सगळे कार्यकर्त्यांनी एक्सेप्ट केल्लें आसा. कार्यकर्त्यां मदीं एक हें आशिल्लो की खंय तरी म्हजेर कारवाई करतले म्हणलें म्हणून तो एक मातसो विशय जाल्लो. तातूंत भितर हें मिसअंडरस्टँडींग आसा तें आमच्या अध्यक्षांनी सांगलें आसा आनी तातूंत भितर सगळें मिटलेलें आसा. म्हज्या खंयच्याच कार्यकर्त्यान कोर्टान वतलो ही भाशा वापरली ना. आमच्या आयजय जेन्ना जाल्लो आसा म्हजे सगळे कार्यकर्ते ओबीसीचे आसतले, जनरल कॅटेगरीचे आसतले, SC आसतले, सगळ्यांनी एक्सेप्ट केल्लें आसा की आमकां जर रिजर्वेशन जालें जर जाय जाल्यार पूर्णत्व आमी झोकून दितले आनी परत एक फावटी सांगेचो बाले किल्ला परत एक फावटी BJP कडेन आसतलो आनी कोणी आस जर जायत उमेदवार दिता तो आमी निवडून हाडटले. सुभाष बापून तुम्ही एक सांगला की तुमकां प्रेसिडेंटान सीएमान सांगलें कितें मदें तितलो चेंज जावपाक तूं हांव चेंज कांयच जालो ना. तूं परत हें कन्फ्युजन करता. हांव कालय तेच सांगतालो, आयजय तेच सांगता आनी फाल्यांय तेच सांगतलो.